उटा संघटने आड गाकुवेद ऑल गोवा शेड्यूल्ड ट्रायब युनियन ट्रायबल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन गौड जमात महासंघ गोय तालिगांव ट्रायबल वेलफेअर गोमंतक गौड मराठा समाज ट्रायब्स ऑफ गोवा आणि गोमंतक वेळीप समाज संघान खर उटा आड भूमिका घेतल्या। प्रकाश वेळीप आणि मंत्री गोविंद गावडे हांणी उटाचो वापर स्वताच्या फायद्या खातीर केला असो सणसणीत आरोप उटा कडेन संबंधित आशिल्ल्या गाकुवेद आणि हेर 5 संघटनांनी केला। उटाच्या खंयच्याच निर्णयात आमकां वांटेकार करून घेवं नाकात। एक मनीस कार्यकारी मंडळाचेर फक्त 2 वर्सां उरपाक शकता, पूण प्रकाश वेळीप फाटल्या 7 वर्सां सावन उटाचेर कार्यरत आशिल्ल्याचे गाकुवेदाचो अध्यक्ष गोविंद शिरोडकार हाणें म्हटलां। गोविंद गावडे प्रकाश वेळीपान स्वताच्या फायद्या खातीर उटाचो वापर करून घेतला तेन्ना उटा संघटनेक तुमचे सोयी प्रमाण वापरपाक उटा तुमच्या बापायचो फात काय कितें अशें गोविंद शिरोडकार म्हणटा। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान जीएमसीत वचून आंदोलनाक बशिल्ल्या दोतोरां वांगडा बसका घेतली। ह्या बसकेत माफीनाम्याचो वाद मिटयलो। तशेंच जीएमसीत दोतोरांच्या सुरक्षे खातीर पुलीस तैनात करप आणि हॉस्पिटलाच्या आवारांत व्हिडिओग्राफी बंद करपाची दोतोरांची मागणी मुख्यमंत्र्यान मांडून घेतली। निवासी दोतोरांच्या गार्ड संघटनेन आपले कडेन 7 मागण्यो दवरिल्ल्यो, त्यो आपणे मान्य केल्यात। तशेंच दोतोर रुद्रेशाच्या बाबतीत जे कितें घडलां तें फुडें आनी खंयच्या दोतोराच्या बाबतीत घडचें न्हय हाची आपूण खबरदारी घेतलो अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें। $2.59 कोटींच्या गोळी वखदा तस्करी आणि बेकायदेशीरपणान राबितो करून आशिल्ल्या 3 स्वीडिश नागरिकांक गोळी वखदा विरोधी पंगडान अटक केल्या। आंद्रेज लॉरेन्झो कॅलिक, सॅमी आंतेरो हिल्डन तानास्केनेन आणि जॉएल इमॅन्युएल कार्लस्ट्रॉम अशी दुबावितांची नांवां जावन आसा। तांचे कडल्यान LSD लिक्वीड, LSD पेपर, कॅटामाइन लिक्वीड आणि कॅटामाइन पावडर धरून सुमार 2.5 कोटींची गोळी वखदा जप्त केल्यात। सोमारा राती 9:30 सुमार मालवाडो हरमल हांगासर धाड घालून तांकां अटक केलेली आसा। म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार हे तिगूय दुबावीत बेकायदेशीरपणान राबितो करून थंय रावताले। तांच्या मदल्या सामी आंतेरो हिल्डेन तानास्केनेन हाच्या पासपोर्टाची वैधता काबार जाल्ली आसा। पुलिशेन गोळी वखदा विरोधी कायदा खाला तिगाय आड गुन्यांव नोंद केला। फुडलो तपास चालू आसा। गोंयांत भायले टॅक्सी एग्रिगेटर्स हाडपाक कलांगूटचो आमदार मायकल लोबोन विरोध केला। गोंयांत टॅक्सी वेवसायांत पारदर्शकता आसपाक जाय, कांय गजाली अस्तित्वांत हाडपाक जाय, तशेंच टॅक्सीच्या दरा सयत सगळें ऑनलायन आसपाक जाय अशें मायकल लोबो म्हणटा। गोंयांत भायले टॅक्सी एग्रिगेटर्स हाडपाक कलांगूटचो आमदार मायकल लोबोन विरोध दर्शायल्लो आसा। गोंयांत टॅक्सी वेवसायांत सामकी पारदर्शकता आसपाक जाय, हो वेवसाय पूर्ण निवळ आसपाक जाय, मात कांय गजाली अस्तित्वांत हाडपाची गरज आसा। तशेंच टॅक्सीच्या दरा सयत सगळें ऑनलायन आसपाकूच जाय अशें मत कलांगूटचो आमदार मायकल लोबोन उक्तायला। भाजप सरकार बरें प्रशासन दिता, भ्रष्टाचाराविशीं जे कोण उलयतात तांच्या कडल्यान स्पश्टीकरण मागतात। आमचे सरकार लोकांक बरी सेवा दितात अशें म्हणीत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आपल्या सरकाराची तोखणाय केली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाखाला भाजप सरकाराक 11 वर्सां पुराय जाल्ल्यान पणजेच्या भाजप कार्यालयांत मुखेलमंत्री आणि भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायकान पत्रकार परिशद घेतली। मंत्र्यांची वादग्रस्त विधानां आणि कृत्याविशीं पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाक मात मुख्यमंत्र्यान जाप दिवप टाळ्ळे। भाजप सरकारान गोंयच्या वानरमारे समाजाक कल्याणकारी येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिलेलो आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या कार्यकाळांत आमी फकत मतां खातीर काम करिनात जाल्यार उदरगती खातीर वावुरता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान त्या वेळार उलोवप केलें।
कायदो सुव्यवस्था आणि गुन्यांवांच्या तपासणेत तांत्रीक बाबींचो वापर करपाक गोंय सदांच आघाडीचेर आसता. बिट्स पिलानीच्या विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ल्या स्पॉट द स्कॅम आणि रॅडिकल कंटेंट एनालायझर ह्या AI टूल्सांची केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हाणें तोखणाय केलेली आसा. ही दोनूय AI टूल्स पुराय देशात वापरतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. मंगळारा पणजे पुलीस मुख्यालयात मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी ह्या दोनाय AI टूल्सांचे लोकार्पण जाले. गोंयचें पर्यटन फकत दर्यादेगापुरते मर्यादीत दवरिनासतना अंतर्गत सैमांचेर आधारीत पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर गोंय पर्यटन संचालनालय आनी रान उदरगत महामंडळ हांची मंगळारा खासा बसका जाली. ह्या बसकेत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, रान उदरगत महामंडळाचे अध्यक्षा आमदार डॉक्टर देवया राणे तशेंच हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. पर्यटन आनी रान विभाग एकठांय आयले जाल्यार पर्यावरणाक अनुकूल आनी व्हड दर्जाचें पर्यटन तयार करपाक मजत जातली. तशेंच सैमाचेर आदारिल्ल्या पर्यटनाक लेगीत नवी दिशा मेळटली अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन म्हटलें. गोंयची खरी समृद्धी अंतर्भागांनी आसा, ताका लागून दर्यादेगेवयलें लक्ष काडून अंतर्गत पर्यटनाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें रान उदरगत महामंडळाच्यो अध्यक्षा डॉक्टर देवया राणेन सांगलें. मडगांवचे रवींद्र भवन सुरू दवरप सध्या धोक्याचे आसा. सिलींग धोक्याचे जाल्लेले आसा, ताका लागून सगळे सिलींग बदलपाची गरज आसा म्हूण भौशीक बांदकाम खात्यान अहवाल दिलेलो आसा. इमारतीच्या नूतनीकरणाचें काम बेगीनूच हातांत घेतले म्हणून अध्यक्ष राजेंद्र तलकान सांगलां. रवींद्र भवनाच्या इमारतीचेर पत्रे घालून सद्याक पावसांत उदक गळचें न्हय हाची जतनाय घेतिल्ली आसा आनी उपरांत भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांक इमारतीची पळोवणी करपाक सांगिल्लें आसा. तांणी येवन पळोवणी केली आनी अहवाल दिला. तांच्या अहवाला प्रमाण इमारत सुरू दवरप सध्या धोक्याचें आसा. बिल्डिंगेचें नूतनीकरण करपाकूच जाय, इमारतीचे सगळे सिलींग बदलपाकूच जाय अशें मडगांव रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष राजेंद्र तलकान म्हायती दिल्या. ताळगांवच्या सरकारी मुळाव्या शाळेत पूर्व प्राथमीक विद्यार्थ्यां खातीर एकूय शिक्षिका थंय ना. हेर वर्ग सुरू आसतना सुमार 40 ल्हान पिरायेच्या विद्यार्थ्यांचो सांबाळ करप शक्य जायना, देखून बेगीन शिक्षकांचो हो उणाव भरून काडचो अशी मागणी ह्या शाळेंतल्या शिक्षकांनी केलेली आसा. ताळगांवची ही सरकारी मुळावी शाळा, हातूंत पूर्व प्राथमीक विद्यार्थ्यां खातीर एकूय शिक्षक थंय उपलब्ध ना. हेर वर्ग सुरू आसतना सुमार 40 तरी ल्हान पिरायेच्या विद्यार्थ्यांचो सांबाळ करप सध्या थंय शक्य जायना, देखून बेगिनांतल्या बेगीन हो शिक्षकांचो जो उणाव आसा तो भरून काडचो अशी मागणी शाळेंतल्या ह्या शिक्षकांनी केलेली आसा. वडाक सूद बांदून 7 फेरे मारीत सवाशीण बायलांनी मनायली वडाची पुनव, केल्यो मनांतल्यो इच्छा प्रगट. सवाशीण बायलांचो वडा पुनव हो एक खाशेलो वर्सान एकदां येवपी सण. आपल्या घोवा खातीर प्रार्थना आनी 7 जन्म आपल्याक एकूच हो घोव मेळचो आनी घोवाच्या बऱ्या भलायकी खातीर प्रार्थना करपी हो दीस म्हणून बायलां, सवाशीण बायलां वडाक सूद बांदून वडाची पुनव मनयतात. ही वडा पुनव आयज मंगळारा दीस पुराय गोंयांत बायलांनी व्हडा दबाज्यान मनायली.
पत्रकारांक प्रवेश बंदी असो तक्तो दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रात लायिल्ल्यान बरोच बोवाळ जाल्लो. मात कांय पत्रकारांनी केल्ल्या निशेधा उपरांत निमणे भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांनी हो तक्तो काडलो. पत्रकारांक प्रवेश बंदी अशें सांगपी तक्तो वादग्रस्त थारलो. दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रात सोमारा राती लायिल्लो हो तक्तो गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत अचकीत भेट दिवन भलायकी मंत्र्याक एका दोतोराचेर बरोच फोग काडिल्लो. त्या उपरांत हॉस्पिटलांनी फोटो आनी व्हिडिओ काडपाक मनाय केल्ली. पूण दिवचल भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांनी ताचो चुकीचो अर्थ काडून दिवचले भलायकी केंद्रात पत्रकारांकूच बंदी म्हणून एक तक्तो लायिल्लो. ताच्या वयल्यान बोवाळ पडिल्लो. निमणे ह्या तक्त्याक कांय पत्रकारांनी निशेध केल्या उपरांत तो काडपाची पाळी दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांचेर उप्रासली. मोले, पत्रादेवी, काणकोण आनी केरी चेक नाक्यांचेर आतां बेगीनूच स्कॅनिंग मशीन बसयतले. ह्या मशिना वयल्यान भायल्या राज्यांतल्यान येवपी गाडयांची तपासणी जातली. तशेंच वाहन चालकां कडेन योग्य परवाने ना जाल्यार कार चालकांक दंड भरचो पडटलो अशें येरादारी पुलीस निरीक्षक प्रबोध शिरवयकार हाणें म्हायती दिलेली आसा. आतां बेगिनांतल्या बेगीन भायल्यान ज्यो गाडयो गोंया राज्यांत प्रवेश करतात तांकां चॅकिंगे खातीर स्कॅनिंग मशीन बसयतले. ह्या मशिना वरवीं भायल्या राज्यांतल्यान येवपी गाडयांची तपासणी जातली. मोले, पत्रादेवी, काणकोण आनी केरी चेक नाक्याचेर अशी ही स्कॅनिंग मशिनां बसयतले, जाका लागून भायल्या राज्यांतल्यान गोंयांत प्रवेश करपी गाडयांची तपासणी ह्या स्कॅनिंग मशिना वरवीं जातली. तशेंच वाहन चालकां कडेन योग्य परवानो जर सांपडलो ना जाल्यार तांचेर योग्य दंडात्मक कारवाय जातली. दर वर्सा प्रमाण अंदूय मडगांवच्या होली स्पिरीट इगर्जेच्या फेस्ताची फेरी भरिल्ली आसा. पुरुमेंत फेस्ताच्या फेरयेंत जायते सामानूय आयिल्लें आसा. पूण खारें नुस्तें म्हारग जाल्ल्यान जाय तशें गिरायक जायना अशी नुस्तेकारांची कागाळ आसा. दर वर्सा प्रमाण अंदूय वर्सा मडगांव होली स्पिरीट इगर्जेच्या फेस्ताची ही कांय खिणचित्रां. फेस्ताच्या फेरयेक तरेतरेचे सामान विक्रेतेक आयिल्ले दिश्टी पडले. पावसांत नुस्तेमारीक बंदी आशिल्ल्यान आदल्या तेंपा सावन पुरुमेंत फेस्ताक येवपी खारें नुस्तें खूब फामाद आसा. खारें नुस्तें वा हेर पुरुमेंताच्या सामानाक लागून ह्या होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताक बरीच गर्दी आसता. पूण ह्या वर्सा भरिल्ल्या फेरयेंत खारें नुस्तें म्हारग आशिल्ल्यान गिरायक फावो तशें जालें ना आनी खारें नुस्तें विकपी ह्या विक्रेत्यांनी नुस्तेकारांनी खंत उक्तायली. पुणे मानसवाडो वाठारांत चोरी प्रकरणांत अटक केल्ल्या दुबावीत प्रदीप नावैत हाका न्यायालयान 3 दिसांच्या पुलीस बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या. वट्ट 4.5 लाखाच्या भांगराची चोरी केल्ल्यान माड्डोळ पुलिशेन मध्य प्रदेशाच्या प्रदीप नायवेद हाका अटक केल्ली. सुचिता नायक हांच्या घरांत सोमारा ही चोरी जाल्ली. ह्या चोराक निमणो पुलिसांनी धरिल्लो आसा. कुंडे मानसवाडो वाठारांतली ही चोरी ह्या प्रकरणांत दुबावीत प्रदीप नायवेद हाका न्यायालयान 3 दिसांच्या पोलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्ली आसा. ही चोरी वट्ट 4.5 लाखाच्या भांगराची आशिल्ली. माड्डोळ पुलिशेन मध्य प्रदेशाच्या प्रदीप नायवत हाका ह्या प्रकरणांत अटक केलेली आसा. सुचिता नायक हांच्या घरांत ही सोमारा चोरी जाल्ली. जून म्हयनो सोंपचे आदीं दुधावयली प्रलंबीत आधारभूत किंमत दिवची अशी मागणी उत्तर गोंय दूध उत्पादक शेतकरी संघटनेन केल्या. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान दूध उत्पादकांच्या हातांत आधारभूत किंमत जी आसा ती पडूंक ना असो संघटनेचो दावो आसा. जून म्हयनो सोंपचे पयलीं दुधावयली ही प्रलंबीत आशिल्ली आधारभूत किंमत दिवची अशी मागणी उत्तर गोंय दूध उत्पादक शेतकरी संघटनेन केलेली आसा. फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान दूध उत्पादकांच्या हातांत आधारभूत किंमत पडूंक ना असो संघटनेचो दावो आसा. सरकारान दूध उत्पादकांचेर अन्याय करचो न्हय अशी तांच्यांनी विनवणी केलेली आसा. दूध उत्पादक शेतकरी संघटनेचे अध्यक्ष रघुनाथ परब हांणी सोमारा साळ वाठारांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ह्या वेळार पेर्ण, साळ, आमठाणे ह्या सयत वेगवेगळ्या दूध संस्थानाचे प्रतिनिधी थंय हजर आशिल्ले.
दिल्लीची आदली मुखेलमंत्री आतिशी हिणे झोपडपट्ट्या आड आवाज उठयलो, ताका लागून तिका पुलिसांनी अटक केली. आपल्याक बीजेपीची हुकुमशाही चलची ना, आपूण ह्या झोपडपट्ट्या आड आवाज उठयतली अशें म्हणीत तिणी हो आवाज उठयलो, हो मोर्चा काडलो. त्या विरोधात पुलिसांनी तिका अटक केलेली आसा. ह्या झोपडपट्टी आणि स्लम घरांच्या विरोधात कारवाय केल्ल्यान हे लोकांक सतयल्ल्या कारणात हे बीजेपीक भोगचे पडटले अशें म्हणीत दिल्लीची आदली मुख्यमंत्री आतिशी मार्लेना तिका अटक केलेली आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नेतृत्वा खाला NDA सरकाराक 11 वर्सांचो कार्यकाळ पूर्ण जालेलो आसा. ताका लागून उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हाणें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 11 साल पूरे होने पर तांकां बधाई दिली. त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी कार्यालय हांगासर वेगवेगळे तांच्यांनी उपक्रम राबयले. ह्या वेळार उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री वांगडा केशव प्रसाद मौर्य आणि ब्रजेश पाठक लेगीत थंय उपस्थित आशिल्ले. सध्या पुराय देशभरात मोदी सरकाराच्या 11 वर्साच्या कार्यकाळाची सगळ्याक वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजित केलेल्या फाटभुंयेर उत्तर प्रदेशांत लेगीत योगी आदित्यनाथान हो सुवाळो मनयलो. त्याच बरोबर गुजरात हांगा लेगीत हो पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचो 11 वर्साचो कार्यकाळ मनयता आसतना एक भव्य दिव्य अशी रांगोळी घातली. रांगोळी काडून गुजरात हांगासर गांधीनगर हांगासर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा खाला 11 वर्साचो कार्यकाळ पूर्ण जाल्ल्या कारणात तांच्यांनी ह्या भाजपा कार्यालयात रांगोळी घालून एक भव्य अशें प्रदर्शन घडोवन हाडलें. जातूंत भाजपाच्या महिला कार्यकर्त्यांनी व्हडा संख्येन वांटो घेतलो आणि ही रांगोळी घालपाक बायलांनी मजत केली. पुराय देशभर मोदी सरकाराचो 11 वर्साचो कार्यकाळ पूर्ण जाल्ल्या कारणात वेगवेगळ्या राज्यांनी हो कार्यक्रम आयोजीत केलेलो आसा. गुजरात हांगासरचे हे चित्र गांधीनगर वाठारांतले. सध्या भारताची रस्त्यांची मुळावी बांदावळ म्हटल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा तो अमेरिके पेक्षा बरो आसा अशें केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन उलोवप केलेले आसा. आमची भारताची कनेक्टिविटी भारताचो नवो नक्षो तयार करता अशें तांच्यांनी म्हटलें. तशेंच दिल्लीत ट्राफिकाचें नियंत्रण हाडून प्रदूशण मुक्त करपा खातीर 1.25 करोड रस्ते दिल्लीत बांदतले जेणे करून दिल्लीत प्रदूषण जावचें ना अशें ह्या वेळार केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन म्हटलें. तांचें अशें म्हणणें आसा की भारतीय रस्त्यांची जी मुळावी बांदावळ आसा ती कांय दिसांनी अमेरिकेच्या रस्त्यांक सुद्दां फाटी घालतली. पूण निश्चित आतां सुद्दां पळयत जाल्यार भारताची जी रस्त्यांची मुळावी बांदावळ आसा ती अमेरिके पेक्षा खूब बरी आसा अशें उलोवप तांच्यांनी ह्या वेळार केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो 11 वर्साचो कार्यकाळ ह्या वेळार ते उलयताले. मोदी सरकाराचो 11 वर्साचो कार्यकाळ पुराय जाल्ल्या खातीर खासदार अनुराग ठाकूर हांच्यांनी उलोवप करता आसतना काँग्रेसीचेर सामके खडे गात वार केलेले आसा. ह्या वेळार तांच्यांनी म्हटलें की इंदिरा गांधीच्यान सोनिया गांधी मेरेन आणि राजीव गांधी ते आतां राहुल गांधी मेरेन काँग्रेस गरिबी हटावाचो नारो दिता, मात्र ते तांकां करपाक शक्य जालें ना. 60 वर्साच्या कार्यकाळात काँग्रेसीन फक्त 3 करोड लोकांक नळांतल्यान उदक दिलें, मात्र पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान फक्त 6 वर्सांत 15 करोड लोकांक नळांतल्यान उदक दिलेलें आसा अशें उलोवप तांच्यांनी ह्या वेळार केलें. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या सरकाराक 11 वर्स कार्यकाळ पूर्ण जाल्ल्या कारणात वेगवेगळ्या ठिकाणी भाजपाचे फुडारी जे आसात ते बसका घेत आसात आणि राष्ट्रीय
राजधानी दिल्लीक फाटले कांय दिसांसावन खर उश्णतायेचो सामनो करचो पडटा. तापमान 42 अंशाच्या वयर गेल्लो आसा. ताका लागून गरमी जी आसा ती दिल्लीत खूब प्रमाणात वाडिल्ली आसा. ह्या लागून दिल्लीच्या पर्यटन क्षेत्रांत लेगीत पर्यटकांची खूब उणी संख्या सध्या थंय दिसून येता. लोक थंड पेय किंवा ह्या गरमेचेर कितें उपाय काडचो म्हणून थंड कितें तरी पिवपाक पसंत करतात. वाटे वयल्यान भोंवतले सुद्दां जाल्यार छत्रेचो आसरो घेवन तांकां भोंवचें पडटात. सध्या दिल्लीक गरमी 42 अंश सेल्सियसाच्या वयर गेलेली आसा. सगळे कडेन ह्या तापमानाचो मारो जो आसा तो लोकांक सध्या थंय भोगचो पडटा. मणिपुरांतल्या हुंवाराक लागून न्हंयो व्हांवून गेल्या. तटबंदी मोडून हजारांनी उदक जें आसा तें हजारांनी लिटर उदक अशें रस्त्यांचेर साचलं. ताका लागून रस्त्यांक नदीचें स्वरूप येयल्लें दिश्टी पडटा. मणिपुरांत सध्या जनजीवन विस्कळीत जालेलें आसा. थंय सगळेच रस्ते बंद जाल्ल्या कारणान थंय खाणा जेवणाची लेगीत सामकी हाल जालेली पळोवपाक मेळटा. ताका लागून जेवणाच्यो खाणाच्यो थंय रेटी ज्यो आसा त्यो सामक्यो मळबाक तेंकिल्ल्यो आसा. सादें जर खाण घेतलो जाल्यार तेंच्यो रेटी खूब वाडिल्ल्यो आसा, कारण की सगळे रस्ते उदकान गेलेले आसा. ताका लागून हांगासर जनजीवन जें आसा तें सामकें विस्कळीत जालेलें आसा. आनी हाचो परिणाम थंयच्या खाणा जेवणाचेर सुद्दां जाल्लो मणिपुरांत सध्या पळोवपाक मेळटा. एके सायडीन दिल्लीक सोंसून वचो इतली गरमी जाल्या मणिपुरांत असो पूर स्थिती निर्माण जालेली पळोवपाक मेळटा. मात आंध्र प्रदेशांत जेन्ना पावस पडलो तेन्ना आंध्र प्रदेशांत मातशी लोकांक थंडाय मेळ्ळी. वातावरण बदलिल्ल्या कारणांत वातावरण मनमोहक जाल्लें आंध्र प्रदेशांत पळोवपाक मेळ्ळें. त्याच बरोबर तापमानांत लेगीत खूब उणाव जालो आनी ताका लागून लोकांक हांगासर थंडाय मेळ्ळी. खूब दीस जाले पावस पडोंक नाशिल्ल्या कारणांत लोकांक गरमेचो मारो सोंसचो पडटालो. मात्र आंध्र प्रदेशांत पावसान हाजेरी लायिल्ल्या कारणांत लोकांक मातशी थकाय मेळ्ळी. दिल्लीत तापमानाचो पारो 45 सेल्सियसा वयर गेलेलो आसा. तापमान सोंसून वचो इतलें दिल्लीत वाडला जाल्यार आंध्र प्रदेशांत पावस पडिल्ल्यान लोकांक सामकी बरी थंडाय मेळिल्ली आसा. आनी त्याच बरोबर वातावरण लेगीत मनमोहक जाल्लें पळोवपाक मेळ्ळें. हें दृश्य आसा आंध्र प्रदेशांतलें. भारताच्या समुद्र इतिहासात एक नवो अध्याय आतां जोडिल्लो आसा. जगांतलो सगळ्यांत व्हडलो कंटेनर जहाज जो आसा MSC इरिना तो केरळच्या विझिंजाम आंतरराष्ट्रीय बंदराचेर पावल्लो आसा. हो तोच बंदर आसा जो 2 मे 2025 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हो राष्ट्राक समर्पीत केल्लो आनी ह्याच पोर्टान आयज आपली एक ऐतिहासीक उपलब्धी नोंद केलेली आसा. MSC इरिना हो व्यापार मार्गाक आतां सामको ल्हान करतलो आनी बेगिनांतल्यान बेगीन जो वेवसाय करपाचो जो रस्तो आसा ताचो टायमींग खूब कमी जातलो, जातूंत भारताक एक वैश्वीक व्यापारांत लाव मेळपाची शक्यताय आसा. सध्या गोंयांत पावस येता वता, मात्र पावस जेन्ना विसव घेता तेन्ना वातावरण सामकें प्रसन्न जाता. आनी ह्या प्रसन्न वातावरणांत सध्या गोंयांत आमकां वेगवेगळ्या ठिकाणांचेर हे मोर आयिल्ले दिश्टी पडटा. ही चित्रां आसात ती ताळगांवची श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाच्या फाटल्यांतली. सध्या पावसान वातावरण सध्या मनमोहक केल्ल्या कारणांत जनावरां पक्षी हे प्रसन्नता आपली उक्तायताना दिश्टी पडटा. सध्या हे मोराचें दृश्य आमकां ताळगांव वाठारांतले दिश्टी पडले. पावसान विसव घेतिल्ल्या कारणांत एक वातावरण प्रसन्न जालेलें आसा. ताका लागून हे मनमोहक दृश्य सध्या आमकां वेगवेगळ्या वाठारांनी दिश्टी पडटा.